नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. देशभरात काल पारंपारीक तरेन उत्साह आनी उमेदीन दिवाळी मनयली. बऱ्याचो वायटाचेर विजय दर्शोवपी ही परब घरां, देवळां आनी हेर भौशीक सुवातींनी रोशनाय करून मनयली. ह्या निमतान लोकांनी संपत्तीची देवी लक्ष्मीची पुजा केली. कांय जाण आयजूय लक्ष्मीपुजन करतले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दिवाळी निमतान उर्बेभरीत परबी आनी शुभकामना दिल्यो. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी दिवाळीच्या सणाची गोंयच्या लोकांक उर्बेभरीत परबी दितना म्हळां की दिवाळी सण उजवाडान काळखाचेर, ज्ञानान अज्ञानाचेर आनी सद्गुणांनी वायटाचेर मेळयल्ल्या जैताचें प्रतीक आसा. गोंयासारक्या विविधताय आनी गतीशील राज्यांत दिवाळीच्या सणा निमतान सगळ्या समाजा मदीं भावपण आनी शांतिकायेची भावना दिसून येता. सगळ्या लोकांक समाजा खातीर सकारात्मक योगदान दिवपाचें आनी गोंय आनी राष्ट्रा खातीर परजळीत आनी शाश्वत फुडार निर्माण करपा खातीर एकवटान काम करपाचो उलो तांणी मारला. गोंयचे मुखेलमंत्री दो. प्रमोद सावंत हांणी समेस्त गोंयकारांक दिवाळीची परबी भेटयली. दिवाळी हो उत्साहपूर्ण सण. तो उजवाडान काळखाचेर आनी सद्गुणांनी वायटाचेर मेळयल्ल्या जैताचें प्रतीक जावन आसा. दिवाळीचो उत्सव समाजांत शांतिकाय, भावपण आनी जातीय सलोखो वाडोवपाक लोकांक उर्बा दिता. आमी राज्याच्या कोणच्या कोणच्याक गिन्यानाचो उजवाड पसरावया. आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंयचें उद्दिश्ट पुराय करपा खातीर लोकांनी थळावी उत्पादनां खरेदी करपाक प्राधान्य दिवचें आनी राज्याच्या उदरगतीक हातभार लावचो अशें मुख्यमंत्र्यान म्हळां. नमस्कार. समेस्त गोंयकारांक दिवाळी, लक्ष्मीपूजन, भाऊबीज आनी पाडवो हाज्यो खूब खूब शुभेच्छा. ह्या सगळ्या सणाच्या निमित्तान वोकल फॉर लोकल ही कॅम्पेन याद दवरून स्थानिकां कडल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात खरेदी करचे. हे सगळे उत्सव तशे स्वयंपूर्णतेचे उत्सव आसा. दिवाळीतलो आकाशकंदील आसतलो, दिवाळीतली मिठाई आसतली, ही सगळी आमच्या स्वयंपूर्ण गोंयकारां कडल्यान तुमी सगळ्या जाणांनी घेवची हें तुमकां हांव आव्हान करता. ह्या सणाच्या निमित्तान आमचे रिलेशन्स आमच्या सगळ्या लोकां कडेन एक खूब लागचे जाता, खूब तेंकोनचे जाता. हांव परत एकदां सगळ्यां कडल्यान हो उत्साहाचो क्षण सगळ्या जाणांनी आपल्या मदीं सेलेब्रेट करचो आनी ह्या दिवाळीच्या निमित्तान स्वयंपूर्णतेचो नारो हो सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवचो. परत एकदां दिवाळीच्यो उणउणीत परबी. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दिवाळीची परब मनोवपाक गोंय आनी कारवार दर्यादेगाचेर आशिल्ल्या INS विक्रांताक भेट दिली आनी नौदळांच्या जवानां वांगडा दिवाळी मनयली. नौदळाच्या जवानांक प्रधानमंत्र्यांनी मिठाय भरयली आनी भारतीय जवानांच्या अद्भुत शौर्याची तोखणाय केली. ऑपरेशन सिंदुरा वेळार तिनूय संरक्षण दळां मदल्या असाधारण समन्वयान पाकिस्तानाक शरणागती पत्करची पडली अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. भारतीय वायुसेना द्वारा दिखाए गए अद्भुत कौशल ने, भारतीय सेना की जांबाजी ने, तीनों सेनाओं के जबरदस्त समन्वय ने ऑपरेशन सिंदूर में पाकिस्तान को इतनी जल्दी घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया था. आता हेर देश भारताकडच्यान शस्त्रां खरेदी करपाक सोदता अशें तांणी सांगलें. हमारी ब्रह्मोस और आकाश जैसी मिसाइलों ने ऑपरेशन सिंदूर में भी अपनी क्षमता साबित की है. अब दुनिया के कई देश इन मिसाइलों को खरीदना चाहते हैं. भारत तीनों ही सेनाओं के लिए हथियार और उपकरण एक्सपोर्ट करने की क्षमता बिल्ड कर रहा है. ज्येष्ठ हिंदी चित्रपट अभिनेते गोवर्धन असरानी, जांकां मोगान असरानी म्हूण वळखतात, तांकां वयाच्या 84व्या वर्सा दीर्घ दुयेंसान मरण आयलें. दनपारां 4च्या सुमाराक तांणी निमणो स्वास घेतलो. शोले फिल्मांतल्या जेलराच्या भुमिके खातीर फामाद आशिल्ले असरानी हांणी चुपके चुपके, भूल भुलैया, धमाल आनी बंटी और बबली 2 ह्या सारक्या हिट चित्रपटांतूय काम केलें. मूळ राजस्थान जयपूरचे रहिवासी असरानी हांणी भारतीय चित्रपट सृश्टींत उल्लेखनीय प्रवास सुरू करपा आदीं तांच्या गांवांत सेंट झेवियर स्कुलांत शिक्षण घेतलें. 5 दशकां परस चड काळाच्या कारकिर्दी सयत असरानी हांचें हिंदी चित्रपट सृश्टींत विशेषता विनोदी शैलींत योगदान भरपूर आनी सखोल आशिल्लें. भारताची 16 वर्सांची तन्वी शर्मा हांणी जागतीक ज्युनियर बॅडमिंटन सर्तींत रुप्या पदक मेळयलें. सायना नेहवाल आनी अपर्णा पोपट हांचे फाटल्यान पदक पटकावपी भारताचे हे तिसरे खेळगडे. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या त्या प्रमाण पणजेंत कमाल तापमान 33 डिग्री सेल्सियस आनी किमान 25.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यांत आयज गडगड आनी विजे सयत हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडूं येता. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.